currently based and from Goa, and I'm a multimedia artist, recent graduate from SN School of Hyderabad, Art and Communication. And my practice is mostly revolved around art, science, and philosophy, where I try to express myself, and mostly it's about deep personal memories and yet the human shared emotions. So the work here is a part of a VM Sargavkar grant that was sponsored or which I got from Sunapranta Art Center, and the work is titled as the co-creation, a human ritual, and the sculpture is mostly inspired from the tradition of a Nabat. Nabat is a tradition of a ritual which is of being togetherness and to share human emotions, where I try to create it into by decontextualizing the ritual or the part of a religious culture where it is been played, and trying to make it a more like a personal and where people can come together and play, because the sculpture has a touch sensor, capacitive touch sensors. When you touch the instrument, it plays the sound. Like if you can see the sound of a bell. So these are the kind of a new technology that I'm involving to like sort of decontextualizing the use of or the boundaries that we have made around us, and we like following the norms, certain norms to like it's more sort of a what we called it as a more like a trying to fit in or a conforming into the space. So this is the ritualistic space that I have built, where people from different culture, different backgrounds can come together, they can play together and create some melodious sound. And also it's a part of the co-creation where they can cooperate to each other, or it can be like some noise can be produced, or it's a space of being together and celebration of humanity, I would say. सो हांव जेन्ना ल्हान आसलो तेन्ना हांव म्हाज्या आजी वांगडा देवळान वयतालो. सो देवळान वयतना हांव सद्दां जेन्ना सांजचे टायम आसता तेन्ना एक ढोल आवाज आयकपा येतालो म्हाका. सो तो ढोलाचो जो पर्कशन आसलो तेतून कितें तरी जातालें ज्या स्पेसान जेन्ना टेंपलान वयतालो तेन्ना म्हळ्यार एक डिफरंट लेवलीन हांव वयतालो, कितें तरी डिफरंट एक ट्रांस लेवल आसता तेतून म्हळ्यार एक डिफरंट हितून वयता तशें दिसतालें म्हाका. वायब्स येताले. सो ती आयडिया जस्ट रिकलेक्ट जाली जेन्ना म्हाका एक ग्रांट मेळ्ळो आनी म्हाका दिसलें की कितें तरी म्हळ्यार कल्चराचेर ट्रेडिशनाचेर कितें तरी काम करपा जाय. सो तो एक खंय तरी एक ट्रिगर जालें म्हाका की हेतून आमी काम करपा जाय. सो जेन्ना हांवें रिसर्च केलो तेन्ना म्हाका एक जो ट्रेडिशन आसा ना रिच्युअल आसा ताका म्हणटा नवत. नवत म्हणल्यार कितें तर नवत हो एक वर्ड आसा, हो उर्दू वर्ड आसा. नवत म्हणल्यार 9 आनी वत म्हणल्यार एसेंब्लेज ऑफ इंस्ट्रुमेंट, म्हणल्यार इंस्ट्रुमेंट 9 जी वाद्य आसता ते कशें एकत्रीत दोन जेन्ना वाजयता तांकां म्हणटा नवत. सो इट इज मोस्टली म्हणल्यार ते जे हिंदू टेंपल आहा तितून 2दा यूज जाता, जेन्ना मॉर्निंग आसता आनी एक सांजेर जाता. सो ते म्हणटा की एक दिसाचो स्टार्ट आनी दिसाचो एंड अशें म्हणटा. थोडे म्हणटा की स्पिरिच्युअल अवेकनिंग ऑफ गॉड म्हणटा. म्हळ्यार ताका मिथ्स खूब आसा, पूण जो मेन जो आस्पेक्ट आसलो तो कितें की सगळ्यांनी जेन्ना ढोल वाजता जेन्ना सगळ्यांनी हात जोडपाचे, नाजाल्यार म्हळ्यार एक प्रे करपाचें. सो तो एक कितें आसलो की शेर्ड इमोशन आसलें की लोकांनी पांयां पडप, म्हळ्यार एक एका हितून म्हळ्यार आमी एक शेर्ड करप, सेलिब्रेट करप नाजाल्यार ऑनर करप ह्युमॅनिटी. आनी हो ऑल्सो नवत आसा हो मुगल कल्चरान सुद्दां मेळटा तुमकां. नवत जो अगर तुमी रेड फोर्टार बी गेले जाल्यार थंय रेड फोर्टान नवत खाना आसा. तशें हांगा सुद्दां जे टेंपलाच्या आमच्या फुड्यान नवत खानाच आसा. तुमी जर म्हालसा टेंपल गेले थंय तुमकां मेळटलो एक नवत खाना, म्हणजे टेंपलाच्या फुड्यान नवत खाना आसता. आतां थोड्या जाग्यार कशें जालां की देवळाच्या फुड्यान वाजयता ढोल. सो पयलीं आसलें की नौबत खानात आसले, त्या नौबत खानाच्यान सेकेंड जो टायर हे आसता, सेकेंड फ्लोर आसता तितून ते म्युजिशियन रावताले आनी ते ढोल वाजयताले, ढोल आनी ताशा बी सगळे वाजयताले. पूण तेंचे तोंडां बी दिसप ना अशें आसलें की तेंच्यांनी आपली आयडेंटिटी दाखोवप ना, ओन्ली दे हॅव टू प्ले द सावंड. सो हय, सो हो ताशा आसा, हो
सो अशें जालें. आनी आतां कशें जालां तुमी पळयलें जाल्यार आतां जी नौबत आसा तेतून तेंच्यांनी मोस्टली ते कितें करतात ती न्यू इंस्ट्रुमेंट इनवॉल्व केला की तो इलॅक्ट्रिकार चलता. सो खंय तरी तें आसा की पयलींचे ओल्ड कल्चर आसले रिच्युअल आसले ते खंय तरी म्हळ्यार एक्सटिंक्ट जाता. कित्याक तुमकां आतां सामकें फिजिबल इजी हें मेळटा की एक बटनाचेर सगळे इंस्ट्रुमेंट चलता. सो प्रॉब्लम कितें जाला की लोक ते सुद्दां एक खंय तरी एक हें जाला की ते खंय तरी बंद पडत चल्ला. सो तो एक आस्पेक्ट आसलो खंय तरी की उलोवपाचें म्हळ्यार एक खंय तरी जाण जावपाची लोकांक की नौबत म्हण कितें तरी आसा हांगा. सो ते एक सुद्दां आयडिया आसली कितें. हय सो ऑल्सो सावंड बीट आसता पळय ते आमच्या सायकोलॉजी नाल्यार ब्रेन वेव्जांक खूब ट्रिगर करता. तुमी जर सायकोलॉजी पळोवपाक गेले सावंडांची जाल्यार तेतून खूब कितें कितें आसा. सो जे मेन आसा सपोज पळयता जाल्यार घंटा आसा तुमी सगळ्या देवळांनी पळयता आसतले. सो हांव हिंदू सो म्हळ्यार तशें हांव पळयता म्हळ्यार हांवें चडशे म्हळ्यार म्हाजे लायफचे आसा जे टेंपलान स्पेंड केला. सो हांव तें सांगपाक शकता की जेन्ना तुमी प्रेस करता तेन्ना जेन्ना एक पर्कशन जाता सावंडाचो तो कितें तरी क्रिएट करता तुमच्या मायंडाक एक तुमकां खंयच्या लेवलान घेवन वयता. सो तो एक बेजीक आयडिया आसली की तुमकां एक तो खंय तरी एक म्हळ्यार सायन्स आसलें तेजे फाटल्यान. अशें ना की बेश्टे कितें तरी घेतले लायले थंय अशें नासलें खंयच. म्हळ्यार अशें हांव हांगाच म्हणना खंयच्याच रिलिजनान तशें ना. सगळ्यांच्या फाटल्यान कितें तरी सायन्स आसा कितें तरी रिलिजियस एक हें आसा सगळ्यांचो विश्वास आसा बिलीफ आसा. टू सोल. सो सावंड कितें जाला हांगा सावंड एक मिडियम जाला आमकां की आमचो ब्रेन आसा सपोज एक रिलिजियस एक आमचो बिलीफ आसा की एक हे घंटा वाजयल्या उपरांत देव आमकां पावतलो नाल्यार प्रे करतले. सो तो एक खंय तरी मिडियम जाल्लो आसा आमच्या मदीं की टू म्हळ्यार एक डिफरंट हेतून वचपा तुमकां नाजाल्यार एक फ्रेशनेस हाडपा तुमच्या मायंडाक स्ट्रेस रिलीफ करपाक. सो इट्स ऑल्सो द कायंड ऑफ अ मेंटल लायक हेल्थ solution for your like inner turmoil. Sound and music is important in human life. सो आमचे जे एन्सेस्टर्स आहा तेंच्यांनी अशें खूब कितें कितें पळयल्लें आसा जें आमकां खबरसो ना. सो आमी जेन्ना ट्राय करता रिसर्च करपाक तेन्ना आमकां कळपाक येता की हां कितें तरी हेच्या फाटल्यान सायन्स आसा नाजाल्यार कितें तरी हेंचो उपयोग आसा आमच्या लायफान. I used to go into different trance level, like spirits and things. So when I